प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, याज्ञिकपणाचेच पयलेच वर्साक एके ल्हानशे फिरगोजेन नोवेना करूंक प्रवचन करूंक म्हाका आनी म्हज्या कंपेनियनाक इन्विटेशन आसलें आनी दोगूय आमी हे ल्हानशे फिरगोजेन भितर सरले. दर दिसाक सांजेच्या वेळार नोवेनाचें प्रवचन म्हणटच सकाळचे आमी कांयच काम आसूंक ना म्हणटच पादविकाराक विचारलें, फादर सुमार 100 फामिली तुमच्यो आसात, आमच्यांनी बेड दिवंक जाता काय? आनी ताणें म्हणलें, फादर बेड दियात. आनी ह्या गांवांत एक फामिलीक आमी बेड दिवंक सुरवात केली. पूण एक वस्त आमच्या मुखार आमकां दिश्टी पडटाली. दर एके फामिलीन आमकां येवकार दितालीं, खरीन उलयतालीं बरे भाशेन, पूण कितें तरी तांचे मदें उणें आसलें तें दिसतालें. दिसपट्टी जेन्ना नोवेनाचें मीस जातालें, शेरमांव जातालें, तांचे परबेची तयारी ती करतालीं, तरी आसतना हे फेस्ताची उर्बा तांचे मदें दिसनासली. कितें तरी उणें आसा. आनी 2-3 दीस तांचे मदें सारून आमी पादविकाराक विचार केलो, फादर कितें जालां हे फिरगोजेन? ही खुशालकाय, हे फेस्ताचे रुसरूस तांचे मदें ही उत्सामळाय आमकां दिसना. आनी पादविकारान सांगलें, फादर आमचे फिरगोजेन कितें तरी घडलां. 2 सुमारां आदीं खंय एक तांचें भुरगें दुयेंत जालें आनी ताका दोतोरागेर घेवन गेली. वखद फाल्स पडलें खबर ना, पूण तें बरें जावंक ना. ताका हॉस्पिटलांत घालूंक पडलें. ताचें कंडिशन वायट जायत गेलें. हॉस्पिटलांत सांगलें खंय ताका तर बरें करतली जाल्यार ताका एक मशीन हाडूंक जाय. आनी गांवचो लोक एकठांय जावन पयशे एकठांय करून हें मशीन त्या भुरग्याक हाडलें. ज्या मेरेन हे भुरगें हॉस्पिटलांत आसलें ताची आवय सांतीस साक्रामेंताच्या मुखार मागणें करूंक वेळ सरताली, घरा वचनासली. म्हणटच गांवचो लोक एकठांय जातालो, कितें रांदून तिका दितालो, तिच्या सांगाताक बसून मागणें करतालो. दिसपट्टी ताचो बापूय कामाक वेतलो तेन्ना गांवचोय कोणूय बेकार आसा जाल्यार ह्या हॉस्पिटलांत वचून ह्या भुरग्या बरोबर वेळ सारतालो, ताचो परामर्श करतालो. सांजेच्या वेळार ताचो बापूय येवन आख्खी रात आपल्या भुरग्या बरोबर हॉस्पिटलांत सारतालो. हें सगळें जाले उपरांत कांय दिसा उपरांत पादविकाराक ह्या दोतोराचो फोन आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर कॅन यू कम टू द हॉस्पिटल? फादर सोंतेसां लावपाची तेलां घेवन हॉस्पिटलांत भितर सरलो. आनी त्या वेळार ह्या दोतोरान ह्या पादविकाराक सांगलें खंय, फादर शी इज नो मोर. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, हें भुरगें बरें खुशाल, दुसऱ्या मदें मोग वांटपी तें आसल्यार जीव दिसतालो सगळे सुवातेर. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आंज बोडवे कशे कांतार ते शिकताले. आनी त्या नोवेनाच्या दिसांनी 6 आंजा मदें फकत 5 आंज बोडवे उरलेले. ताका लागून ह्या गांवांत दूख दिश्टी पडटालें. परब समरुमीक तयार जाताली, पूण सगळीं दुकान भरलेलीं. कित्याक? हें भुरगें तांचे मदें आसूंक ना. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयज ही खबर हांव तुमकां कित्याक सांगता काय? जायते फावटी असली खबर आमी आयकतात आनी म्हणटात ह्या मागण्याचो फळ मेळोन हें भुरगें बरें जालें आसतलें म्हणून, सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन ताका आदार दिलोलो म्हणून ह्या भुरग्याक कितें तरी बरें जालें आसतलें. हें घडोवंक ना. पूण थंयसर घडलें तें एक व्हडलेंतलें विस्मीत जें आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयलें. थंयसर हांवें पळयलें एक पवित्र सोबा कशी जियेता ती. जेन्ना एका सांद्याक दूख भोगता आख्खीच पवित्र सोबा दुखवता. जेका एका मनशाक गरज आसता आख्खीच पवित्र सोबा एकठांय जावन त्या मनशाचे गरजेक पावता. एके फामिलीन एक भुरगें बरें ना जालें, पूण आख्खोच गांवचो लोक एकठांय जावन ह्या भुरग्याच्या आदाराक पावलो. ह्या आवयच्या सांगाताक तांणी मागणें केलें. जेन्ना तिचे लागीं आपलें घरचें काम करूंक जायनासलें, लोक एकठांय जावन तिका आदार दितालो. तांच्या घरांत कोणूच आसूंक ना ह्या भुरग्याचो परामर्श करूंक. गांवचो लोक फुडें सरून ह्या भुरग्या बरोबर ह्या हॉस्पिटलांत आपलो वेळ सारतालो. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, हें जावन आसा एक पवित्र सोबा आनी ताचें रूप. जेन्ना दुसरो सांदो म्हजो भाव, दुसरी वस्तोरी म्हजी भयण, एक कुटुंब कसो एक पवित्र सोबा जिवंक जाय. आनी हो एकवट पवित्र आत्मो आमकां दिता. आयच्या वाचपांनी आमी बारीकसाण नोंदोन बांदल्यार शुभ वर्तमानान आंकवार मारिया आपले भयणीक एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता ती आमी आयकल्या. तिचे सोबें ती हुस्को दाखयता. हे घडणे वरवीं
3 वस्तू घडटात. पयले सुवातेर जेन्ना एलिझाबेथीक ती भेट दिता, एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरता. तिका पवित्र आत्मा मेवलोलो, पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तिणें कुसव्यान सांबाळलोलो. आतां ती पवित्र आत्मा आपले भयणीक एलिझाबेथीक पाठयता आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून ही भासावणी कोत्ता. ती वळखता मनीस आयला ती कोण. आपली बापूल भयण, आपली मावशी भयण करून तिका ती येवकार दिना, पूण म्हज्या सुम्याची आवय म्हजे सोरशी येवची कशें म्हाका पुटवलें. तिका ती ओळखून घेता. चवथे सुवातेर, तिसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, ती एक प्रकाशनी कोत्ता. एके भाशेन ती म्हणटा, तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. खंयसरूच बरयलेलें ना की आंखवारपणे तिका सांगलें म्हाका आज बळवो दिसती पडलो म्हणून. ताचे वरवीं म्हज्या कुसव्यान सांबाळलो वता पवित्र आत्म्याचो भुरगो म्हणून कांयच सांगूंक ना. तरी आसतना पवित्र आत्म्यान भरून तिका कळोन आयलें ती कोण आनी तिणें सोत मानलें देखून ती सुभागी म्हणून तिची तोखणाय ती करता. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी कम्युनिओ संडे म्हणून समोरमता. कम्युनिओ संडे म्हणल्यार कितें काय? हो एक एकचार क्रिस्ती भाव भयणीचो जो आमी दाखोवंक जाय. आमच्या 2 प्रांतांत मोगाळ भाव भयणीनो, दर एके फिरगोजेन एक यादनीक आसा. दर एका दिसपोटी दिसान मीस आमकां मेवता. दर एका मिसान वांटो घेतल्यार आमकां खूब न्याव मेवता. पूण भारतीन इतले जागे आसात थंयसर तांकां वर्साक एकूच मीस पासून मेवल्यार चड व्हडले. म्हजोच कंपेनियन, ताचें नांव एंथनी सोय, गांवान तो झारखंडचो. आयज पासून मोगाळ भाव भयणीनो तांच्या गांवांत इलेक्ट्रिसिटी पावोंक ना. आयज पासून तांच्या गांवांत इस्टर आनी क्रिसमसाक चलोन वचून एका झाडाच्या पोंदाक मिसाचें बलिदान जाता. आनी असल्यो जायत्यो डायोसिसी, असले जायते गांव आसात हे आमचे भारतीन जंयसर क्रिस्ती धर्म आजुनूय आमचे भाशेन जावंक ना. तांकां जायत्या पयशांची, जायत्या आदाराची गरज आसा. आनी ताका लागून जेन्ना आमी कम्युनिओ संडे सेलेब्रेट करता, आमचे गोडेक हातांत एक एनवलोप पडटा आसतले. आमकां कितें उणें करून आमी थंयसर तितकें तरी घालता आसतली. ह्या गरजेवंत डायोसिसाक आनी ह्या भावार्थाच्या वावराक हो पयसो वेता. आनी ताकाच लागून जेन्ना हांवें म्हणलेलें एक पवित्र सभा, जाका एका वांगड्याक दूख जालें जाल्यार आमकां दुखता, तशेंच आमी आयच्या आयताराक समोरमता. आनी आमच्या आदारान मोगाळ भाव भयणीनो, गोडेक आमचे भारतीन जायत्या लोकांक आयज आदार मेवतलो. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या इस्कॉलाचे एक भुरगें अशें सांगतालें, जरी तर देवान तुज्या मनांत कितें घातलां जाल्यार पावल फुडें मार, देव आदारूय दितलो. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे मुखार जायते गरजेवंत लोक आसात. जायते गरजेवंतांक आमचो आदार जाय आनी एक पवित्र सभा कशी हो आदार आमी तांकां दिवंक जाय. जरी तर तुज्या मनांत आयलेलें आसा कशेय भाशेन हो आदार दिवंक पावल फुडें मार. जायते पावटी आमच्या काळजान दूख भोगता, आमकां दिसता आदार दिवंक जाय म्हणून, पूण गोडेक आमचे लागीं तांक आसना. गोडेक कसो आदार दिवंक जाय आमकां खबर आसना. आनी ताका लागून हें पावल फुडें मारपाचें आमी पाटी मारता. पूण आयज पवित्र पुस्तकाचेर आनी ह्या वाचपाचेर नदर मारल्यार हें पावल फुडें मारूंक आमकां देव हुस्कायता. देवाचेर विस्वास दवरुया. हेब्रावांक बरयलेले चिटीन आमी आयकलां, हो पळय हांव आसा, तुजी खुशी करूंक हांव येता. देवाची खुशी करूंक हें पावल फुडें मारुया. आनी एक पवित्र सभा, एक कुटुंब कसो, ही देवाची वळख सोबे माजार दिवंक पवित्र आत्म्याचें देणें सगल्यांक पावल्यार पुरो म्हणून एक क्रिस्ती भावार्थ जियेतेली आनी दुसऱ्याच्या आदाराक पावतेली पवित्र सभा कशी जिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान बळ आनी कृपा आमी मागून घेवया. आमेन.